सायन्स एंड सिम्पटम कशें आसतले? सो सायन्स एंड सिम्पटम्स म्हणजे कशें जातलें आतां फर्स्ट पेरंट्स आतां पळयतले तांकां केन्ना केन्ना टिचरी कडल्यान मागीर पेरंट टिचर मिटींग आसतना मागीर कंप्लेन जातले बेबीच्यो की तो ऑलवेज इरिटेबल आसता, लक्ष सारकें घालना, सांगलेलें ताका याद उरना, अच्छा. किरकीर करता खूब क्लासीन. आनी हे पेरंट्स केन्ना केन्ना घरा सुद्दां नोट केला आसतले तांच्यांनी. मागीर क्लासीन सुद्दां घरा सुद्दां चॉक खावप, पायका आमी म्हणटा ताका. हय, सो बरोबर. जे बेसिकली जे नॉन इटेबल जे आसता ते खातात. पेंट काडून अशे खरवडून खातले, चॉक खातले, कार्डबोर्ड, पेपर बी ते खातात, ते सिम्पटम्स. थोडे जाण माती खातात. माती खातले. सो हे सगळे माती बी खावन मागीर आनी एक प्रॉब्लम कितें जाता तांकां मातयेचे भितर बी ते आतां आमी जे जंतू म्हणटात हय. तांची तांतयां ते मातयेन भितर आसता. अच्छा. सो ते मातये बरोबर ती पोटान वता. पोटान गेली तांतयां भितर हॅच जावन मागीर ते वर्म्स जाता तयार. सो दॅट इज वाय मागीर डिवर्मिंग इज इम्पॉर्टंट. कित्याक ते वर्म्स कितें करतात ते तुजे इंटेस्टायनांतले तुजे न्युट्रियंट्स जे तुका मेळूंक जाय ते मेळना. बरोबर. ते वर्म्स खातात, तुजे ब्लडूय खातात ते. सो आनी एक्स्ट्रा एडिशनल कारण जालो ब्लड लॉस जावपाचो. दॅट इज ऑल्सो कॉजिंग एनिमिया. मागीर ओवरऑल ग्रोथ जो आसा तांचो तो कमी उरता. फायनल हायट जी ते बेबीज अचीव करचे आसतले वेन दे बिकम टिनेजर्स अडल्ट्स, ती फायनल हायट जितली पावूंक जाय तितली पावची ना. मेमरी फंक्शन मातसो इफेक्ट जातलो. ल्हान बेबीजांक मायलस्टोन्स जे आमी म्हणटात, सोशल मायलस्टोन, मोटर मायलस्टोन, उलोवपाचे जे आसा ते सगळे मायलस्टोन्स जे एजीचेर अचीव जावंक जाय ते जावचे ना, ते डिले जावंक शकता. सो ओवरऑल न्युट्रिशनान इफेक्ट पडलो की मागीर ब्रेनाचेर इफेक्ट जाताच बेबीच्या.